13 chain Mario de Vasco. आयचे पारखोडे मांडूंक आमचे मोदे मारियो दे वास्को आसा. मारियो पेरेरा जाका तियात मोडार मारियो दे वास्को ह्या नांवान वळखतात. ताचो जल्म नायरोबी केनिया जालो खरो, पूण ताच्या रोगतान गोंयकारपण आसा आनी तियात मोडार तो एकदम फामाद आसा. ताणें तियात मोडार भुरगो कलाकार म्हूण पावलां घालीं. उपरांत गावपी कलाकार आनी तियात बरोवपी आनी दिग्दोजपी जालो. ताणीं संवसारभर तियात दाखोवन लोकांक खुशाल केल्यात आनी तातूंतल्यान आपूण आपणाचे तियात कलेक विस्वाशी रावला. ताणें कोंकणी चलचित्रांनी काम केलां. तुमच्या मुखार तियात्राच्या मोडार योगदान दिलेलो तियात्रीस आजीर आसा. चिकालीच्या बायो क्रुसेडर्स हांणी घडोवन हाडलेले पारखोडे कितें तें सांग ही स्फूर्तीन ताच्या तोंडांतल्यान 26वें पारखोणें आयकुया. मोगाड दिसतालो हांव मारियो दे वास्को. पयले सुवातेर चिकाले बायो क्रुसेडर्स हांकां हांव म्हजी परब दितां. आनी हे आदल्याचे गोंयचे दायज आदल्याची परंपरा तांणी जिवी दवरली देखून. तशेंच बाब सिरील फेर्नांदीस हाका हांव म्हजी परबी दितां. आनी तुमकां सगल्यांक गोंय आसलेल्यांक गोंयचे भायर आसलेल्यांक नव्या वर्साची कुशाल बरीत नवें वर्स आवडेता. आनीक एक पारखोणें आयज हांव तुमकां घेवन आयलां. गेल्ले फावटी स्पोड्याक इस्टर्न US टॅक्सेस ह्या गांवांत रावन हांवें एक पारखोणें घातलेलें आनी त्या पारखोण्याचो जबाब साबार लोकांनी दिलोलो. आनीक आयज ही पारखोणी आयज गोंयांत न्हय पूण गोंयच्या भायर देखून शिपडलेली आसात. जायत्यांनी हे स्पोड्याक भाग घेतला. तर कान फुलोवन सिटीदान आयकात. चिमटीभर कापशी मूठभर हापशी कितें तें सांग. आनीक पावटी म्हणटा चिमटीभर कापशी मूठभर हापशी कितें तें सांग. आयज हे गोंयचे भुंयेर रावन गोंयचे हेरिटेज प्लेसीर रावन हांव हे तुमकां पारखोणें घातलां. हाचो जबाब तुमी क्रुसेडर्स चिकाले बायो हांकां पाठयात आनी साबार इनामां जिखून घेयात. सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं.